जी आसा पळय न्ही ती वास्कोच्या सप्तकाच्या संदर्भात आसा। काही वर्षांपासून आमकां अनेक भक्तगणांनी आमकां कंप्लेनी पावयला की वास्को सप्तकान काही गोष्टी घडटा, ताका लागून त्यांचे श्रद्धा जी भक्ती जी दामोदरा प्रती आहा ती खंय तरी दुखवली जाता। त्या संदर्भात आमी प्रेस आपयला आणि ह्या 4 बिंदू आहा जेचेर आमी निवेदन करून म्हणजे आमच्या मुरगांवच्या जितकी संघटना आसा म्हणजे देवळाची समिती आसा, समाज कमिटी आसा, मागीर हिंदू संघटना सगळ्यांनी मेळून एक निवेदन करून आमी 4% म्युनिसिपालिटीच्या 2 तारखेक 2 जुलयाक आमी ते ऑरेंज दिलेले आसा आणि त्या 4 मुद्द्यांचेर आमी लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेतली। कितें मुद्दे आहा ते आता हातून 4 मुद्दे म्हणजे पयलो मुद्दो जो आसा पळय न्हू तो सप्तकाच्या फेरयेन आमी जे स्थायी हॉटेलां त्यांच्या बद्दल उलयना, पण जे फेरयेन जी टेम्पररी स्ट्रक्चर उबी करता थंयसर मांसाहारी खाद्यपदार्थ विकले जाता, अक्षरशः ते भाजून थंय लमकळयले जाता। आता कितें जाता श्रावणाचो सगळ्यांत व्हडलो आनी पयलो उत्सव म्हणजे आमच्या वास्कोचो सप्तक आणि वास्कोच्या सप्तकाक फक्त गोंयभरांतल्यान न्हू तर सबंद भारतांतल्यान लोक येतात थंयसर दर्शना खातीर। इतकी दामोदराची भक्ती आहा, नखंड पावस असून सुद्दां ते लायनीक उबे रावन तेजें दर्शन घेतात। अशा ह्या सात्वीक म्हयन्यान पवित्र हिंदूच्या म्हयन्यान जर फेरयेक जर अशा प्रकारचे खाद्यपदार्थ जर लायले म्हणजे अक्षरशः जर मांसाहारी पदार्थ लायले आणि ते भायर अशे लमकून दवरले जाल्यार ते अतिशय घाणें दिसता आणि ते निंदनीय आसा। ताका लागून कितें जाता आमचे जे भक्तगण येतात ते म्हणटा कितें आमी इतके सात्विकता पाळटा आणि तुमी तुमच्या सप्तकाक अशा प्रकारे खाद्यपदार्थ विकता आणि तेजी जी गंध आसता पळय ती अख्ख्या परिसरांत पसरता, ताका लागून ती सात्विकता तेंची नश्ट जाता म्हणटा ते। दुसरो मुद्दो जो आसा पळय न्ही तो आसा आमचो क्रिश्चन मिशनरींचो। कित्याक पयलीं अशें जायनासलें, पण आतां कितें जालां पयलीं एकूच शॉप स्टार्ट केलें जें घालपाक आनी 3-3 शॉपां थंय लायता ते आनी 3 शॉपां लावन तेंचे आपल्या व्हॉलंटियरांक घेवन ते जे व्हॉलंटियर आसता तांकां ते बुकां दिवन आनी पत्रकां दिवन ते डायरेक्ट फेरयेर लोकांक भोंवता। गेल्या वर्सा अशें एक इन्सिडंट जाल्लो की जी बायल लायनीक उबी आसली दामोदराच्या दर्शना खातीर तिच्या हातीन अक्षरशः पत्रक दिलें तेंच्यांनी आनी सांगपाक लागले जेजस इज द ओन्ली सेवियर, ही इज ओन्ली द ट्रू गॉड, फॉलो जेजस अशा प्रकारचे भाश्य तिच्या फुड्यान करपाक लागली। त्या बायलेन ताका विचारपाक जर ट्राय केले तेन्ना सायडीसून 2-3 जाण मनीस येवन तिका धुकलून तिका बायलेक घेवन गेले सायडीक। अशा प्रकारचे धर्मांतरणाचें कार्य सुद्दां हितून चलता। हे अतिशय अमानवीय कृत्य आसा आणि खंयच्या धर्माचेर एक राक्षसीय हल्लो म्हटल्यार कथा जाता। कित्याक आमी खंयच्या दुसऱ्याच्या धर्माक किंवा दुसऱ्याच्या सणाक वचून अशा प्रकार करना, तेन्ना हे आमच्या सणाक अशें जावचें न्ही। सेक्युलरिझमच्या नांवान सगळ्यांची भावना दुखूंक जायना, हेजें म्हत्वपूर्ण गोश्ट हेंच्यांनी घेवपाक जाय। तिसरो मुद्दो जो आसा पळय न्ही तो आसा सिक्युरिटीचो। कितें जाता म्युनिसिपालिटी लायसन्स एका पार्टीक दिता, ती पार्टी कितें करता ते आपूण स्वता दुकान घालना, ते दुकान काडटा आनी ते दुसऱ्याक दिता, दुसरो काडटा तिसऱ्याक दिता, तिसऱ्याक काडटा चवथो दिता, अशे पयशे वाडून दिता। पूण चवथ्याक जो लायसन्स दिता पयशे जो बसता पळय तेजी क्रेडेन्शियलिटी कितें, तो कोण खंयसून येयला कितें येयला हेची गॅरंटी कोण घेतलो। आनी कितें जाता आतांचें वातावरण अशें आसा की ह्या वातावरणान पळयत जाल्यार कोण कितें करीत हेजी कांय नेम ना, म्हणून जाका तुमी हें दिता तेजें नांव, तेजो फोटो, लायसन नंबर आनी कित्या पर्पजा खातीर दिला पळय ते प्रत्येकान आपल्या दुकानाचेर लावचें अशी आमी मागणी केलेली 4% कडेन। आनी चवथो जो विशय जो आसलो पळय तो भिकारांचो आसलो। आतां कितें जालां सप्तकाक येता म्हटल्यार हे श्रावण म्हण सुरू जाता म्हटल्यार भिकारांचो वावर स्टार्ट जाता आनी एक ग्रुपान 5-5-6 भुरगीं धरून ती सप्तकाक फिरता आनी बायलांक अक्षरशः हैराण करता। कोण पर्स ओडटा, कोण पदर ओडटा, कोण हातीक धरता आनी जो पर्यंत पयशे दिना तो पर्यंत तांकां सोडना। आनी ह्याच भुरगे जे आसता पळय त्या पीक पॉकेटींग आनी चेंज स्नॅचिंग करतात। ताका लागून ह्या गोष्टीचेर पुलिसांनी आतां दखल घेवपाक जाय अशी आमी 4 पॉयंटाचेर तेजे कडेन मागणी केलेली। संजू चेअरपर्सनान हेच्या पयलींच डिक्लेअर केला की मांसाहारी आयटम्स आसचे ना, तुमकां कितें चेअरपर्सनाचेर विश्वास ना, कित्या खातीर तुमी तो फक्त मुद्दो हाडला? हां, ह्या प्रश्नाचें उत्तर अशें आहा की चेअरपर्सनाक आमी हेजेर निवेदन गेल्या वर्सा दिल्लेलें आनी आमच्या फुड्यान तेमी आपल्या इन्स्पेक्टराक कोण संजय म्हणून इन्स्पेक्टर आसलो म्युनिसिपालिटी ताका फोन मारून सांगला अशें दुकान आहा ते काड म्हणून। आमी ते मान्य केलें आनी आमी थंयसून गेले, पूण ते दुकान 7 दीस थंयच आसलेलें। आमी सांगून रिटर्न कंप्लेंट दिवन सुद्दां तेणी तेजेर फक्त तोंडी हें केलें, एक्शन घेतली। प्रॅक्टिकली थंय कांय जावना, ती दुकानां तशीच चालू आसलेली। म्हणून आमकां आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवची पडली। काल जे कितें हेणी सांगलां आमच्या 4% सांगलां हे विश्वास ना असो न्ही, पूण गेल्या फाटी कृत्य जावंक ना तिजेर, म्हणून ह्या फाटी आमकां प्रेस घेवचें पडलें। ह्या फाटी जर स्टॉलांनी चिकन आनी मांसाहारी आयटम मेळ्ळे तुमी विश्वास दवरूंक कितें करतले? हय, कित्याक आमी आतां तेंचे कडेन एक मागणी करता की आमकां एक स्टॉल दिवचे ज्या जाग्यार आमचे कार्यकर्ते रावतले। आमी हेजी रिसर्च ऑलरेडी एक कंप्लेन केल्ली आसा
4% गेल्या वर्सा तशें ह्या वर्सा करतले, पुलिसांकूय दितले. आनी जो सीपीन आपलो शब्द दिला आमकां की जो मांसाहारी विकतलो ताका 50,000 दंड आनी तेजे लायसन्स कॅन्सल जातले, हेंच ताका आमी करपा लायतले. आयची प्रेस कॉन्फरन्स जी आसा ती प्रामुख्यान कांय दिवसां पयलीं वर्तमानपत्राचेर बातमी आयली की मांसाहारीच्या प्रकारचे दुकानां जर घातली जाल्यार तांकां आमी दंड करतले, अशा प्रकारची ती बातमी आशिल्ली. कदाचित कावन्सिलान तशा प्रकारचो निर्णय घेतला आसता. पण आतां गेले अनेक वर्सां आमी पळयता, म्हणजे हे पयले वर्स अशें न्ही, अनेक वर्सां जालीं आमी पळयता सप्तकाचें चित्र जें आसा पळय तें बदललेलें आसा. सुरवातीचो काळ जो आशिल्लो त्या काळान कशा प्रकारे सप्तक आशिल्लें आनी आतां जें सप्तक चल्लां हो नुसतो धंदो काय कितें अशा प्रकारचें आसा. देव दामबाब जो आसा पळय हो सगळ्यांचो आराध्य देवतांक तो हांगा कित्याक येयलो, कित्याक तेजें म्हत्वाचें कारण कितें आशिल्लें की त्या वेळाचेर हांगासर ज्या पद्दतीची हांगासर हाहाकार उठलेलो आनी तो रोग जो आयलो तेचें निवारण जावचें म्हणून तशा प्रकारची स्थापना केली. आनी ती भक्ती जी आसा लोकांची की ते आमी त्या माध्यमांतून आमी बरे जाले, आमचो रोग जो आशिल्लो तो गेलो अशें म्हणून हांगासरल्या स्थानीक लोकांनी पुर्वजांनी हांव म्हणटा कित्याक आतां 125 वर्सां जालीं त्यामुळे पुर्वजांनी तेची हांगा स्थापना केली की हो आमचो राखणदार आनी त्यामुळे त्या राखणदाराची आमी योग्य पद्दतीने किमान वार्षिक किंवा वर्सान तरी किमान आमी तेची योग्य पळयची पुजा अर्चा जें कितें आसा तें आमी धार्मीक पद्दतीन करचें अशा प्रकारचें आशिल्लो विशय. आनी मागीर हळूहळू ह्या सगळ्या सप्तक ते 7 दीस जो कार्यक्रम चलताले, भजनां आसतालीं आनी कितें आसतालें, ह्या सगळ्या हेतून हेजें बाजारीकरण आतां हळूहळू जावपाक लागलां. खरें म्हणजे ह्या बाजारीकरणान अशें लक्षान येता की मोठ्या प्रमाणात म्हणजे कितेंय खरें म्हणजे हांगासरलो स्थानीक वेवसायीक जो आसा, वेवसाय जो करता स्थानीक ताका हो फटको आसा खरो म्हणजे. आनी अशा प्रकारचे वेगवेगळ्या प्रकारचे हे बाजारीकरण हेतूनसून एक जो आसा आनी आत्तां जें सांगलें तें मांसाहारी हो प्रकार जो आसा म्हणजे म्हाका कळत ना. बरेच वेळा म्हणजे हांवें 2-3 कांय जाणांक विशय केल्या, बरेच जाणांनी विशय हिंदू संघटना ज्यो आसा हेंच्यांनी अनेक जाणांनी विशय केल्ले आसा की हेंचे देवस्थानाचे समिती जे जाता प्रत्येक वर्सा ह्या समितीच्या काही कार्यकर्त्यांक मेळून तांकां सांगलें वयता की अशें हें सप्तक जें आसा पळय हें काही वर्सां पयलीं नाशिल्लें, हें आतां जालें न्ही बाजारीकरण. आनी तेतून मांसाहारी प्रकार जे विशय सुरू जाल्या पळय ते आमच्या ह्या धर्मान खंय बसता. आमचो सनातन धर्म जर हिंदू जो आसा ह्या धर्मान हें सगळें खंय बसता. म्हणजे एखादी जत्रा आसा त्या जत्रेच्या आजूबाजूक अशा प्रकारचे मांसाहारीचे हें जें आसा वातावरण जें आसा आनी जे भक्त थंय येता, जे सात्वीक भक्त आसता, जे श्रावण म्हयनो पाळून येयल्ले आसता ते स्वता तांकां दिसता की आमी स्वता सगळे सात्वीक आसा. अशा ह्या सगळ्या वातावरणान अशा प्रकारची सगळी वातावरण जें आसा तें दुर्गंधीयुक्त अशें म्हणपा जाता आनी भ्रश्ट अशेंय म्हणपा जाता. अशें हें सगळें केल्लें वयता आनी त्यामुळे हेका जबाबदार कोण हो एक मोठो प्रश्न आसा. कित्याक जेन्ना आमी देवस्थानाच्या कमिटी कडेन वयता ते म्हणटा तेन्ना म्युन्सिपालिटी कडेन सगळे विशय आसा. जेन्ना म्युन्सिपालिटी म्हणटा की हें आमच्या कडेन ना, हें आनी कोण थंयसरलें हें जें आसा कोण वाडटा दुकानां आसत तेंचे कडेन आसा. अशा प्रकारचे हे वेगळे वेगळे म्हणजे ह्याचो चेंडू तेच्या कडेन, तेचो चेंडू ह्याच्या कडेन अशा प्रकारचे ते ढकलीत आसता. आनी आतां पर्यंत आमी हे पळयल्लें आसा. म्हणजे आत्तां जशें हाणें सांगलें की हो विशय असो जो आसा की म्हणटा तो म्हणजे चेअरपर्सन कोणूय आसूं तो सांगता की आमी सगळें पळयतले आनी करतले. पण म्हाका दिसता की अशें जायना. तेणें आत्तां एक सांगलें तें म्हणजे दुसऱ्या धर्माचो प्रसार हे आमच्या जात्रेन कित्याक, हिंदूंच्या जात्रेक हो दुसऱ्या धर्माचो प्रचार कित्याक. म्हणजे काही वर्सां पयलीं थंय कांयच नाशिल्लें पण आतां हळूहळू एक दुकान घातलें पयलीं, मागीर 2 दुकानां जालीं, तेजी 3 दुकानां जालीं. आनी क्रिस्ती समाज जो आसा हो आमकां खबर आसा कशा प्रकारे धर्मांतराचें काम जें करता हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. शिवोली सारके विशय खबर आसा, सड्या सारके विशय खबर आसा. ह्या सगळ्या ठिकाणी धर्मांतरण चलता आनी तशे प्रयत्न ह्या अशा आमच्या जात्रांनी किंवा आमच्या उत्सवांनी सणांनी अशा प्रकारचे धर्मांतराचें काम जें आसा मागीर ते बायबल आसतलें आनी कितें आसा हें वाटपाचें हेंकां ही अशा प्रकारे करपाक कोणें सांगलां आमच्या हितून सणाच्या हितून येवन. तर ह्या सगळ्याका बंदी येवपाक जाय. त्यामुळे आमी सूचना केला की म्युन्सिपालिटी की तेंच्यांनी ह्या संदर्भांतलो विशय विचार करचो. कित्याक तेणें तशें म्हटलें की थंयसरली वचून दुकानां एकटो घेता आनी तो कोण 3-4 कडेन पावता आनी तो काडटा आनी दुकानां ती आपणाक जास्त पयशे मेळटा म्हण तो दिता. पण तो कोणाक दिता, कितें करता हें कांय खबर आसना. आनी त्यामुळे अशाचो फायदो जो आसा ते अशा लोकांक जाता आनी त्यामुळे हे सगळे प्रॉब्लेम जाता. आनी म्हाका दिसता त्यामुळे ह्या वेळाचेर आमी जे गेल्या 4-5 वर्सां म्हणजे तेतून एक गोबी मंचू सारको विशय सुद्दां आसलो पण आमी गेल्या अनेक वर्सां पासून अशा प्रकारची जागृती आनी अशा प्रकारचे लॅटरां आनी हे ते सगळे केल्ले आसा.
आज हिंदू जो आसा सनातन हिंदू जो आसा हो जागृत जाल्लो आसा आनी त्यामुळे ह्या जागृतीचो फायदो घेवन आमी सगळे संघटना सगळ्यो हिंदूंच्यो हांगासरले मुरगांव तालुक्यांतल्यो हे सगळे एकत्र येयल्ले आसा आनी हो विशय जो आसा हो तडीक व्हरपाचो आमकां आसा आनी त्यामुळे ह्या फावटी आमी शिटकावणी दिता, धमकी म्हणिना पण शिटकावणी दिता आमी की अशा प्रकार, कित्याक आमी पोलिसां कडेन एप्रोच जातले, आमी म्युन्सिपालिटी कडेन ऑलरेडी एप्रोच जाल्ले आसा, जे कोणा कडेन एप्रोच जावपाचे आसा पळय तांच्या सगळ्यां कडेन आमी एप्रोच जातले आनी आमी ह्या फळाचेर आमी अशा प्रकारचो एक टास्क फोर्स दवरतले थंयसर की ज्या टास्क फोर्स ह्या सगळ्याचेर ते निरीक्षण करतले आणि अशा प्रकारची कृती जर दिसली म्हणजे ती मासाची आसतली किंवा बायबल वाटप किंवा ते अशा सगळ्यो गोष्टी ज्यो आसा हेचेर आमी लक्ष दवरतले आणि अशें कोणूय जर आमकां सापडले जाल्यार आमकां जे करपाचें आसा पळय ते आमी योग्य पद्दतीन करतले, तेजी आमी शिटकावणी आतांच दिता। त्यामुळे ह्या सगळ्या लोकांनी जे अशा प्रकारचे व्यवहार जे करता आणि म्युन्सिपालिटी आणि पोलिसांची जबाबदारी आसा की तेंच्यांनी अशा प्रकारचे गोष्टी ज्या आसा ह्यो जावपाक दिवपाक जायना हिंदू धर्मीच्या ह्या सणाच्या हेतून, अशें म्हाका दिसता। धन्यवाद। जे संजूबाईन जो प्रश्न घेतला मांसाहारीचो, तो आमचो सीपीन जे आमकां जो शब्द दिला तेज्या बद्दल आमी सगळे जाण तेंचे वेलकम करता, हो तेणी आमकां दिला तो, आणि अशें कृत्य फुडें घडचें न्हू आनी ह्या आमच्या सात्वीक म्हयन्यान, श्रावण म्हयन्यान, पावन म्हयन्यान आमच्या अशें खंयच आमकां चिकन बिकन अशें सप्तकाचे फेरयेन लोंबकळिल्ले दिसचें ना, हेच आमी मागणी करता।